द लॉर्ड. म्हजें नांव स्टॅनी राबेलो पुनारूर. ये पवित्र आत्म्या म्हाका तूं पवित्र कर. देण्यानी तुज्या म्हाका भर. कर म्हजी जिणी मोगा खुरपे जर. ये पारकलिता दैवीक मजतदारा. तुजें टॅम्पल म्हाका कर आनी म्हाका तूं रुपीत कर. ये पारकलिता दैवीक बुजवणदारा. तुजी बुजवण धर्न सांबाळ म्हाका वर. ये नव्यान ये तूं म्हाका नवो कर. शांती प्रितीचो मोगा सर्ग तो कर. शांतीचे दूत जावंक म्हाका उर्बेन तूं बर. क्रिस्ता साक्षी जावन जियोंक तूं म्हाका फावो कर. प्रेज द लॉर्ड. आमेन आमेन. म्हजी साक्ष जावन आसा मागण्याच्या जिवितांत चड आनी चड जियोंक जेजून म्हाका प्रेरण दिलें. मागण्याच्या जिवितांत चड आनी चड जियोंक जेजून म्हाका प्रेरण दिलें. रेव्हेलेशन चॅप्टर 22:11 खोटेपण आदारतलो आनीकी खोटेपणांत तो आदारूं. वायट आदारतलो आनीकी वायटांत तो वायट करनासो. बरें करतलो बरें करन वचूं आनी पवित्रपणान जियोंक कशें व्हरता तो आनीकी बगेवणपणान त्या पवित्रपणान जियोंक देवाचें उतार आमी आयकलें. आनी तेंच लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 20:4-40:7 जिणी बदला बसो आनी पत्क्याच्या बोक्साणेचो संदेश हेंच तुमच्या मुखार एक ल्हान साक्ष जेजूक ती साक्ष जावन तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या जिवितांत कशें घडलें आनी कितें जालें जेजून म्हाका खंय तावन कशें पळयलें ह्याची साक्ष. पोर 20 मेच्या हांव म्हजें नवें बायक आशिल्लें आनी तें बायक घेवन हांव सादारण उडपी थंय सांतेकाट्या मुखार पावुल्लो. लगभग 2.5 वरांच्या वेळार हांव पाटी येता आसतना तें सांतेकाट्या मुखार वचून ते मुखार वनवे केला. ते मुखार डावन देंवन मागीर थंय रायटाक हाणगेचें. हांव तशें सकयल गेलो आनी थंय मुखार पळयतना मुखार थंय 4-5 कारां येवन आशिल्लीं. म्हाका कळीत ना हांगा येता गाडये येवचे म्हळ्यार कळीत ना आनी खंयच्योय गाडयो वचूंक नातल्यो एक्की. गेल्ले जाल्यार म्हाका कळटा कित्याक वयतना देवणी दिसना. हांव हेज्जार रावलां घुवंक आनी ती 4 गाडयो येवन 5वी गाडी जाली म्हणटना हांवें गाडी मूक करतना सय म्हण अशी एक 12 टायरांची व्हडली गाडी म्हज्या अशें मुखार. आनी कशी गाडी रावली ती कशी ब्रेक ती पडली म्हणली मुकली ब्रेक 1 सेकंडी ना त्या परिस्थितीर गाडये भितर तो सजावे. आनी तक्षण हांवें जेजू उलो केलो. जेजू तुवें म्हाका राखलें. तें घडीत सगळें आंग शिरशिरलां पूण जेजून म्हाका राखलें म्हळें आनी हांव मुखार गेलो. मुखार येताना लडक पडक गडक गडक जाता गाडी म्हजी बायक. अरे म्हाका उडास येयलो खंयचो देवाच्या उतरांचो. आडां एकामेका गडसताना येयलो आवाज वय मूं. आतां मुखार वेताना आतां कितें करचें नवीच शोरूमांत हाडली. आदल्या दिसा हांवें सर्वीस करन हाडली बायक. तें खंयी म्हाका दिवंक जायना. ती रॉयल इनफिल्ड गाडी ती इनफिल्ड गाडी. आतां खंय दिवंक जायना. आतां कशें येता लाटपटल लडक लडक जाता स्वकाश येता. आतां थोडी बाटल्यां कोणी आयली मागीर म्हाका खबर मेळ्ळी तूं त्या भारी लो येतालो तांकां कळीत ना. अशें गेलो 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 सादारण 5-5:30 वरार हांव ते आमच्या पुनारूर हांगा पावलो. ते आमचो मॅकानीक आसा बायकाचो. ताका ती सांगलें चूर बायकार बस म्हळें. अशें जाता बसलो. ताणें एक रावंड मुखार फाटी येताना कांय ना वचून त्या चॅयनीक इल्ली स्प्रे मार म्हणलो. मागीर हांवें बायकर तें गेलें आनी इल्ली चॅयनीक स्प्रे मारलें. मागीर मागीर कांय ना सांबाळलो. पूण शुक्रार दीस हांगा रेतीर गेलो. येता आसतना हांगा पाद्राबाय अनावंस केलें कोणाक विनवणी करूंक जाय आत उबारा म्हूण. हांवें राप्पात उबारलो आनी घरा गेलो. घरा वचून रातीस न्हीद ना म्हाका. हांवें सोम्या हांवें सांगलां आतां फाल्यां तर कशें विनवणी करची. म्हजें मन समान हांव कशें लोकांक या तुज्या मुखार हांव रावूं योग्य गी अशें चिंतून हांगा बसलो. आनी हांगा पाद्राबा हांव चिंतून आसा खंय हात उबरा म्हण हांव वोत रावता हात उखल्ला म्हण चिंतून आसलो. सोनवारा दीस पाद्राबान कितें म्हळें अळे अशें अशें आसा हांवें अशें केलां कोणी आसात गी हात उबार थोड्यान हात उबारले. तितलें म्हणटना काल कोणें हात उबारलो परत उबारा म्हणलो पाद्र्याब. आतां कितें करचें हात उबारूंक वचूना हांवें. तितलें म्हणटना पाद्र्याबान म्हळें स्टॅनी काल तुवें हात उबारलो न्ही सांपडलो. तक्षण मोगाच्या भावा म्हणलो पळय एनकावंटर म्हणटा वय मू
त्या दाळा म्हजें काळजाक शूट जालो आनी जेजू त्या वेळा उलयलो स्टॅनी भियेनाका हांव आसा तुजे सांगात अशें म्हणलो एक अनुभव म्हाका मेळ्ळो आनी पळया हांवें चिंतलें एक दीस मात्र सोमारा दीस न्ही गी फाल्यां न्ही आयतार सोमारा न्ही एक दीस न्ही गी जायत म्हळें सोमार आयलो जालें सोमार गेलो मंगळार आयलो मंगळारांक आयलो बुधवारा मागण्याक आयलो आनी मोगाच्या भावा भयणीनो त्या दीस पाद्र्याब आसलो त्याच आमी सौगंत आसल्या पाद्र्याब जावन आमी त्या पाद्र्याब सोग आनी अशें तें काळजांतान हांव वळखलो अशें हांव वळखलो सोम्या मुखार हांव मनशा मुखार अर्द म्हाका 20-25 मिनटां हांव उबें रावलो म्हळ्यार मागण्यांत आसलो आनी अशें म्हजें काळीज जेजू मुखार हांवें वळखलो सोम्या म्हाका बक्षी हांवें सूख केली हांवें फातर केलें आनी तेंच म्हाका नियाळ हांवें केल्लो जुवांच्या अवस्वरांत अवस्वर 13 वळू 30 आनी 8 पेद्रूक जेजूक नेगार करता म्हणून कोंबो साता घालच्या पयल्यान 3 फावटी नेगार करता पेद्रूक जेजून सांगलें आनी उपरांत पेद्रू वचून 3 फावटी नेगारी केलें आनी उपरांत तो गळगळ्यान रडलो वय मू हेंच म्हज्या काळजांत लायलें आनी तेंच उतर मुखार पळया न्ही गी जुवांच्या शुभवर्तमान अवस्वर 20 आनी 1 वळ 15 19 मुसर तूं म्हजो मोग करताय की तूं म्हजो मोग करताय की म्हूण 2 फावटी सांगलें पयलें वय मू जेजून कितें म्हळें म्हज्या शेळयांक सरे 3रे फावटी विसरताना पेद्रू दुखलें त्या दाळा शेळयांक सरे म्हणून म्हज्या बकऱ्यांक सरे आनी त्या बकरा जावन आसलो हांव आनी गळगळ्यान अशें म्हज्या जेजू मुखार हांवें दवरलें मोगाच्या भावा भयणी तें मागणें काळीज फुटोवन जावं पुरो मनशाचें चिंता म्हजें मनशां दुखोवन दी कितें तो म्हाका बरें म्हणटा म्हजें मागणें बरें म्हणटा म्हणलें ना म्हजो जेजू म्हाका पळयता ह्या वेळार जेजू म्हज्या लागीं उलयता तो पळय आत्मो म्हाका प्रेरण दिता आनी अशें जालें बदलावण आयली मोगाच्या भावा भयणीनो देखून हांव तुमकां सांगता इतलेंच साक्ष म्हजी भावार्थ सोम्या जेजूचेर भावार्थ अखंड दवरा कित्याक म्हळ्यार जेजूचेर विश्वास दवरलो आनी चड जावन मागण्याक तुमी मुखार सरा आज हे मागणें चड जायचे त्या खातीर जेजू तुका म्हाका पळयता हर एक वेळार जेजू म्हाका पळयला खंयच्या वेळार ताच्या दिश्टीन ताणें म्हाका पळयला मनशा प्रमाणे न्ही बगार म्हजें काळीज जेजून पळयलां कित्याक दाविदाचें काळीज जेजून पळयलें वय मू सोम्यान पळयलें वय मू तेंच कितें म्हाका भोगलां म्हज्या जिणेंत हांवें त्या कंतार पयलें तुमी आयकलां जाल्यार हांव एक कंतार तें परत हांव तुमकां सांगता कित्याक ह्या फुडां म्हाका कोणेंय उपाय दिवचें नाका म्हणून सांगलें पावलां वय मू तेंच जिवीत एनकावंटर जिवीत म्हजें आसा आतां आनी मुखलें जिवीत कित्याक चड आनी चड काल म्हज्या सोम्याच्या मोगा खातीर मागण्यांत हांव करशितलो संवसाराच्या खंयच्याय राटावळींत हांव आनी आसचो ना केवल म्हज्या सोम्याच्या खातीर ह्या जाग्यार मात्र आनी खंय न्ही आनी कुटुंबां सांगता आमची दैवी कुटुंबां सांगता खंय मागणें आसा फादर जेरी सांगता खंयचें मागणें आसा म्हाका आपयलें हांव तयार आसा नाजाल्यार म्हजो सगळो वेळ म्हज्या सोम्या खातीर ह्या जाग्यार हांव दितलो त्या खातीर हें म्हजें एक कंतार कन्नडा ती उतरां म्हज्या काळजांत लागल्यान देखून तुमच्या मुखार दवरचें कळटा म्हणून न्ही सुंदर खण्ಗಳಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ದೃಷ್ಟಿಸಿದೆ ಗಾಯದ ಕರದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಚಿತ್ರಿಸಿದೆ ಶಿಲುಬೆಯ ಹೊರತಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಜ್ಞಾಪಿಸಿದೆ ಶಾಶ್ವತ ಪ್ರೇಮದಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ ತಿಳಿದು ತಿಳಿದು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದೆಯಾ ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗಿಷ್ಟೊಂದು ಪ್ರಿಯ ತಿಳಿದು ತಿಳಿದು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದೆಯಾ ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗಿಷ್ಟೊಂದು ಪ್ರಿಯ ನಿನ್ನನ್ನೇ ತೊರೆದು ನಿನ್ ಪ್ರೀತಿನ ಮರೆತೆ ನಿನ್ನೀತಿಯ ಜರಿದು ಪಾಪದಲ್ಲಿ ನ ಬೆರೆತೆ ಕರೆದರು ಬಾರದೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನೋಯಿಸಿದೆ ಆದರೂ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನಿನ್ ಪ್ರೀತಿ ಸುರಿಸಿದೆ ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗೆ ಎಲ್ಲಿಲ್ಲದ ಪ್ರೀತಿ
ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗೆಷ್ಟೊಂದು ಪ್ರೀತಿ. ಸುಂದರ ಕಣ್ಗಳಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ದೃಷ್ಟಿಸಿದೆ, ಗಾಯದ ಕರದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಚಿತ್ರಿಸಿದೆ, ಶಿಲುಬೆಯ ಹೊರುತಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಜ್ಞಾಪಿಸಿದೆ, ಶಾಶ್ವತ ಪ್ರೇಮದಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ. ಇಹದಲ್ಲಿ ನೀನಲ್ಲದೆ ಇನ್ಯಾರು ಉಂಟೆನಗೆ, ಪರದಲ್ಲಿ ನೀನಲ್ಲದೆ ಇನ್ಯಾರು ಪ್ರಿಯರನಗೆ. ತನು ಮನಳಿದರು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ, ಕನದನ ಹೋದರು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸೇವಿಸುವೆ. ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗೆ ಎಲ್ಲಿಲ್ಲದ ಪ್ರೀತಿ, ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗೆ ಎಲ್ಲಿಲ್ಲದ ಪ್ರೀತಿ, ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗಿಷ್ಟೊಂದು ಪ್ರೀತಿ, ಯಾಕೆ ನಾನೆಂದರೆ ನಿನಗಿಷ್ಟೊಂದು ಪ್ರೀತಿ. ಸುಂದರ ಕಣ್ಗಳಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ದೃಷ್ಟಿಸಿದೆ, ಗಾಯದ ಕರದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಚಿತ್ರಿಸಿದೆ, ಶಿಲುಬೆಯ ಹೊರುತಲಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಜ್ಞಾಪಿಸಿದೆ, ಶಾಶ್ವತ ಪ್ರೇಮದಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ಶಾಶ್ವತ ಪ್ರೇಮದಿ नन्नन्ने प्रीस्तिशिदे आनी कोणीनी वस्सु मुजो जेजू मुजो मोकोरसो ह्या समोगांत येवंक म्हाका कृपा जेजू दितलो. प्रेज द लॉर्ड.